ह्या विशयाचेर उलोवपाक म्हाका सांगलेलें आसा. पुणून हांवूय तुमच्या भशेन एक पालक आनी म्हाका हांवूय तुमच्या भशेनूच कसरत करता म्हाज्या भुरग्या बरोबर की ताका मोबायला पासून पयस कशें दवरप. ओके, सो हांव तुमच्या पेक्षा कोण व्हडले मनीस न्ही की आयज येवन तुमकां हांगासर मार्गदर्शन करतले आनी क्विक चुटकीन एक कितें तरी सल्लो दितले आनी वयतले आनी तुमी घरा वचून तो अप्लाय करतली, अशेंय जावचें ना. आयज आमी हांगा रावन चर्चा करूया. ओके, हां. सो तुमकां थोडोसो हांव उलयता तेन्ना वाज येतलो. सो तेच्या पयलीं एक गाणें म्हणया. हय, बाबडी सरांक सांगू. सो मोबायल वापरूं नाका किंवा मोबायल घेवप ना असो जो आयचो जो हें आसा न्ही तो जावं शकता ना. तुमकांय जाय, म्हाकाय जाय, हेंकाय जाय, रायट. सो आमी आतां कशी रावतली म्हणजे मोबायला पासून पयस रावतली हो विशय आसा. तेच्या पयलीं हांव थोडेशें तुमकां मोबायल हो इंट्रस्टींग कित्याक आसा, कित्याक आवडटा भुरग्यांक, कित्याक आवडटा रे तुमकां? यूट्यूब व्हिडिओज आसा, इंस्टाग्राम रील्स आसा, रायट. हय का ना? आमी कित्याक आवडना तांकां? मोबायल कित्याक इंट्रस्टींग आसा, आमी कित्याक आवडना, आमी कित्याक इंट्रस्टींग जायना? आमकां मम्मी पप्पा कित्याक आवडना रे? एकदां आमकां मोबायल आवडटा, मम्मी पप्पा एकदां आवडना न्हू? हय न्हू? येस, तेंचेच फुडल्यान उत्तर आयलें. सो तुमी आयका. बरोबर, म्हणजे मोबायल भुरग्यांक इंट्रस्टींग दिसता, आमी इंट्रस्टींग दिसना. कित्याक दिसना हेजेर केन्ना आमी विचार केला? कारण का आमी भुरग्याक सांगतना कितें सांगता? बाबा अभ्यास कर, बाबा हें कर, बाबा तें करनाका, अशें करूं नाका, हें वागूं नाका, हांगा वचूं नाका, थंय गेलो जाल्यार पडटलो. ही उतरां आमची आसता. म्हणजे तांकां आवडटा तें आमी करपाक दिना, तांकां आवडना त्यो गजाली आमी करपाक जाय. बरोबर. सो ह्या दोगांची आमी सांगड कशी घालतली? तांकां आवडटा ती गजाल आमकां तूं म्हणटा टिचर की मोबायल पयस दवरपाक जाय आनी तूं तांकां आवडटाय म्हणटा जाल्यार ह्या आवडटा आनी पयस दवर हांची सांगड कशी घालपाची हो आयचो विशय आसा. बरोबर. सो मोबायल आतां मोबायल भुरगो आनी मोबायल हे संपर्कांत केन्ना आयले आसतले? कोणी दाखयलो भुरग्याक मोबायल? बरोबर, पेरंट्सांनी केन्ना दाखयलो? आयज म्हणजे म्हाका 1 वर्सा पयलीं भुरगें जाला. ओके, ज्यो चुको हांवें केल्या त्योय तुमकां सांगता. म्हणजे हांवें तुमकां सांगलें की हांवूय तुमच्या बरोबर एक पालक आनी हांवूय चुकत चुकत पालकत्व शिकता. हां, म्हणजे जेन्ना भुरगें जाता तेन्ना एक व्हडलो आनंद आसता घरांत. बरोबर. आनी खुबश्यो सोयरी आसता भायर रायट. ते त्या टायमार थोडेशे पावूंक शकना. बरोबर. सो आमी कितें करता? व्हिडिओ कॉल करता, रायट. आनी भुरग्याक आमी दाखयता. पण आमकां दिसता ना, ते अप्रूप दिसता की आमी खंय तरी बाबा आमचे म्हणजे कौतूक आसता, कुतूहल आसता, घरान आनंदाचे एनवायरमेंट आसता, ह्यो सगळ्यो गजाली आसता. पूण ती स्क्रीन भुरग्याच्या खंय तरी लागीं येता की येना? कोणी दाखयली? आमी दाखयली. बरोबर. मागीर 3 म्हयने जातात, 4 म्हयने जातात, भुरगे खावपाक लागता. बरोबर. हय का ना? खावपाक लागले की आमी कितें करता? आमच्या आवयांची कळकळ कितें आसता की बाबून म्हाज्या खावपाक जाय किंवा म्हाज्या बायन जेवपाक जाय, तेज्या पोटान एकदां वचूंक जाय. बरोबर. ते कशें? फुड्यान असो म्हणजे म्हाज्या नातेवाईका भितर अशी म्हणजे म्हाज्या बाय बरोबरच आनी 2 आमच्या घरान भुरगीं आयिल्लीं. तेचे ते दोनूय पेरंट वर्किंग पेरंट, कामाक वचपी पेरंट. दोगूय पेरंटांनी व्हडली व्हडली स्टँडां हाडली. कित्याक? भुरगो हांगा आजयेच्या मांडयेर न्हिदला, वयल्यान अशें स्टँड आसा, तेका मोबायल लायला, ते तेजे फेवरेट गाणे लागले की तो बाबू खाता. आजी कुतूहल आसा, आजी कौतूक आसा की म्हाजो बाबा ते गाणे लागले की असो असो हालचाल करता आनी खाता, असो असो हे करता, हावभाव करता. आजी कौतूक आसा, कौतूक करप खूब बरी गजाल. पूण खंय तरी ती परत स्क्रीन लागीं आयली भुरग्याची, रायट. अशेच दीस वयतात. मागीर फुडाराक भुरगो पयलेक वयता, दुसरेक वयता. बरोबर. मागीर कितें जाता? तुम्ही वापरता मोबायल, भुरग्याक खबर आसा की मोबायल घरान आसा. मागीर तुमी कितें सांगता? बाबू तो हे आयज कॉपीरायटींग काडपाचें, मागीरूच तुका मोबायल मेळटलो, नाल्यार मेळचो ना. हें उतर पयलें उतर आवयचें किंवा बापायचें कोणाचें आसूं अशें म्हणटा.
परत आयलो मोबायल संपर्कात हा मागीर 8वेक पावता 8वेक आनी 9वेक पावलो की तो आमचो काय आयकता कांयच आयकचो ना एक लक्षात घेयात जेन्ना भुरगो 14 वर्सां म्हणजे 10 वर्सां उपरांत भुरग्या भितर जे बदल जातात त्या बदला उपरांत जर भुरग्याक आमी सांगपाक गेली की तूं मोबायल वापरूं नाका किंवा मोबायल घेवं नाका म्हणून जाल्यार कितें जातलें तो भुरगो तुमचें कांयच आयकचो ना मागीर तुमी कितें करता टीव्ही बंद करता मोबायल बंद करता कार्टून बंद करता सगळें बंद करता आनी भुरग्याक सांगता अभ्यास कर म्हणून 10 वर्सां तो भुरगो स्क्रिनीक 13 वर्सां तो भुरगो स्क्रिनीक पळयत आयिल्लो आसा आनी 13 वर्सां उपरांत आमी भुरग्याक सांगता की मोबायल बंद कर पॉसिबल आसा एक मनीस सोरो पितात फाटलीं 10 वर्सां 2 दिसान सुट्टलो मोबायल पळोवपाचो शक्य आसा ना खंयचें व्यसन जर आमकां आसा जाल्यार तें व्यसन 2 दिसान सुट्टलें 4 दिसान सुट्टलें ना सुटचें तेका लागून रिसर्च म्हणजे संशोधन अशें सांगता की भुरगो 2 वर्सां जायसर तेका कसलीच स्क्रीन दाखोवप ना कळ्ळें कित्याक दाखोवप ना तर जे आमचे ब्रेन आसा पळय हा ती ब्रेनाची जी डेव्हलपमेंट आसा न्हू ती पयलीं 8 वर्सां भितर जाता कळ्ळें फास्ट डेव्हलपमेंट म्हणजे ह्या वयान न्ही तांकां कितें सांगात तुमी कुतूहल म्हणजे तांकां क्युरियोसिटी खूप आसता ह्या वयान सो जे डेव्हलपमेंटल फेज आसा पळय ते ह्या ल्हान भुरग्याक जर तुमी पळयलें न्हू जाल्यार ताका स्क्रीन बी तेची गरज नासता ते कितें करता म्हाजे बाय सांगता आतां सकयल पडलेलें आसा न्ही ते तोंडान घालता ताका चव चाखपाची आसा ताका हात लावन पळोवपाचो आसा सो ह्यो गोश्टी आमी सगळ्यो तेजो मारून उडयता तेजें कुतूहल आमी खंय तरी मारून उडयता तेका लागून संशोधन अशें सांगता की 2 वर्सां सकयल मोबायल भुरग्याक दिवप ना आता तेज्या उपरांत मोबायल कसो भुरग्याक आमी हाताळपाक लायतली बरोबर सो काही आमी रुल्स घरान सेट करपाक शकता ओके म्हणजे बाबा आता जशें आतां उदळ म्हणलें की तूं अभ्यास कर मागीर तुका मोबायल मेळटलो अशें नाका लालचाचो प्रकार नाका कळ्ळें न्ही तूं हें कर हें मेळटलें तें कर तें मेळटलें आयज तुमी मोबायल दिता म्हणटलें फाल्यां सकाळी भुरगो तुमचे कडेन गाडी मागतलो मम्मा आपूण फर्स्ट येतलो म्हाका गाडी जाय मम्मा आपूण फर्स्ट येतलो मागीर म्हाका मोबायल जाय हें पॉसिबल आसा हें लालच आमी कोण दाखयता आमी पालकूच दाखयता सो आयज पालकत्व ही सगळ्यान मोठी जबाबदारी आनी एक म्हणजे कला कशी जाल्ली आसा म्हणजे हांव अशें म्हणटा की कलाकारा पेक्षा सुद्दां पालकत्व खूब डिफिकल्ट जाल्लें आसा खंयच्याय प्रोफेशना पेक्षा सुद्धा पालकत्व खूप डिफिकल्ट कारण आता पालकांक सुद्धा समाजाचो प्रेशर आसा भुरगे आपले व्हड जावपाक जाय कितें तरी जावपाक जाय कोण तरी फुडें वचून तेचें भविश्य आसा फुडार आसा हें सगळें आसा म्हणून आमी जर आयज भुरगीं मोबायलाच्या जाळ्यान खंय तरी अडकलेलीं आसात आनी त्या अडकलेल्या जाळ्यांसून खंय